आसानी सर्वेस्पराक वागनात सगळ्या मनशान ओ देवाक गायोन कोरात आसानी सर्वेस्पराक वागनात सगळ्या मनशान ओ देवाक गायोन कोरात सर्वेस्पराची सेवा कोरात आनंदाची भक्ती कोरात Sudkita gaun pitor sora Suntosaniya deva muka Hallelujah, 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 hallelujah. प्रितीच्या भयणी भावानो देव बरो दीस तुमकां आवडेता आयचो हो आयतार आमी कोणा पासत भेटयला आयच्या आयतार आमी कितें मागता कितें आवडेता तें आमी सुरवातेच्या उतरांनी आयकुया प्रितीच्या भावा भयण्यांनो सगळीं आमी आमच्या जिवितांत जायते फावटी अडचणीक सांपडटात असल्या वेळार संवसारांत आसलोले सगळे उपाय घेतल्या उपरांत आमी निमाणो देवाक उलो मारता भावार्थान उलो मारल्यार देव आमकां पावता पूण जायते फावटी आमच्या अडचणे वेळार आमी देवाक उलो मारता तेन्ना आमच्या उल्याक जबाब दिवचे आदीं देव आमच्या भावार्थाची परिक्षा ओ तपासणी करता असल्या वेळार देवान केल्या आमच्या भावार्थाची तपासणींत आमी जैतिवंत जावंक फावो आयचो आयतार इंडियेची पवित्र सभा निती आनी शांती खातीर भेटयता नीत आनी शांती समाजाचे मुखेल खांबे जावन आसात नीत आनी शांती ना तर हो समाज जोखमी ओ घायल जाल्लो कसो जाता भावार्थान आपणाक उलो मारतल्यांक देव सदांच पावता असल्याच भावार्थान आनी विस्वासान आमच्या देशाक नीत आनी शांती मागूंक आनी आमच्या आकांताच्या वेळार देवाचेरूच पात येवन ताका उलो करूंक शिकूंक हे मिसाचे भेटेंत मागुया तर भक्तीपणी आमी ह्या मिसा भेटेंत वांटो घेवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमचें जिवीत जियेतना समाजांत आमी जियेतना जायते फावटी आमी दुसऱ्यांची नीत करूंक पावता दुसऱ्यांचेर आमी फॉर्मोण मारता दुसऱ्याक आमी भायर आयता पयसायता दुसऱ्या सोवें मोग समजिकाय दाखोवंक आमी चुकता ह्या आनी हेर आमच्या पातकांची आमी वळख घेवया आनी देवाचे काकुतीक उलो मारुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भाग्यून सदांच आंकवार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों आमेन
Somjaka glódkor, somjaka glódkor, somjaka glódkor, somjaka glódkor, Kristaka glódkor, Kristaka glódkor, Kristaka glódkor, Kristaka glódkor, somjaka glódkor, somjaka glódkor, somjaka glódkor, somjaka glódkor. महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सर्वोद्वेदा देवा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोड वैभवापासून आम्ही तुका वाखाणता महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी Sumia Jesu Christa, Bapacia ekliac puta, Sumia Deva, Deva Cesherie, Tu samsarace, Pap kartai, amci, kaklut, Tu Bapacia uzwiak poznaj, amcie magne aikun घे. Moima Deva, उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी, कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती, देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता. Eklots tu povit, eklots tu ishvor, eklots tu pormeshvor. Moima Deva, utsorgi ani shanti, tacha istan samsari. प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, तुजो मोग करतल्यांक दिसो नासलोली वर्ती देणी तुवें तयार केल्याय. सोर वस्तूंनी आनी सोर वस्तू परस अदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय. आनी हे पोरी आमचे आशे वर्ती तुवें बासायलोली देणी आमकां फावो जावं हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव, जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. इजायस प्रवादेच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें सांगता, नीत सांबाळात आनी प्रमाणीकपणान चलात, कित्याक म्हजी सोडवण लागीं पावल्या आनी म्हजें प्रमाणीकपण उगडापें जातलें. सर्वेस्पराची सेवा करूंक, ताच्या नांवाचो मोग करूंक, ताची चाकरां जावंक, बोगतीन ताच्या पांयां पडटात त्या पोरक्या मनशांक मुणगे 7वो दीस बोश्टाय नासतना पाळटात.
तितल्यांकूय आनी म्हज्या कोरारा पोरमोणे जियेता तितल्यांकूय. म्हज्या पवित्र दोंगरार पावयतलो. हांव तांकां म्हज्या मागण्याच्या घोरान संतोसायतलो. ताचे होम आनी येवन म्हजे वेदीर मानून घेतलो. कित्याक म्हज्या घोराक सगळ्या पोरसांक मागणेचें घोर म्हूण वळखतलीं. देवाचें उतोरें. आयकोल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावनी. राष्ट्रांत तुका वाखाणून देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. अनेकदां म्हणुया. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. कृपा कोर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. दुलोबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कोर. हे पोरी, मनीस प्रितुमेर तुज्यो वाटो वळखतले. तूं एकलोच सोडवणार म्हूण सगळ्या राष्ट्रांक कळटलें. जबाब. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. राष्ट्रां मुरगोटूं संतोसाचीं गितां गावूं. कित्याक तूं न्याया पोरमोणे जोडटी कोरताय. निती पोरमोणे कोरताय पोरजांची मुनसुबी. पृथ्वेच्या राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय. जबाब. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगळीं प्रितूम ताच्या पांयां पडूं. जबाब. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. बागयोन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणी दो, तुमकां विदेशांक सांगता. हांव विदेशांचो धर्मदूत आनी म्हज्या मुण्यारपणाचो मान हांव राखतां. पूण हातूंत म्हजो हेतू असो की म्हज्या रोगताच्या भावा भयण्यांकूय तुमची देख घेवची, आशेन भरची आनी हे तरेन तांतल्या तोड्यांक तरी सोडवण मेळोशी करची. तांकां बारयलोल्या फाराक संवसाराक बोगसणें फावो जालें म्हणटोच तांकां भितर काडून कितें घडटलें जाणान? मेलेल्यांचें पुनर्जीवनपणूच म्हणू येत. आपणें दिल्लें देण्या विशीं तशेंच आपणें केल्ले आपोण्या विशीं देवाचें मोन बदलना. तुमी एका काळार देवाची कुशी पाळी नासल्यात, पूण आतां तांणी तांचें आयकूंक ना. देखून तुमकां ताची काकलूट मेळ्ळी. तशेंच तांचे आतां आयकनात तीं तुमकां काकलूट मेळ्ळी ती पळोवन आपुणूय काकलूट जोडूंक पावतलीं. सोमेस्ताची दया करचे खातीर देवान सोमेस्तांक आपल्या आज्ञाचेर आड वचूंक निर्मिलें. देवाचें उतोरें. देवाचें वोट उपकार. उद्गार. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui, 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 sui. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui, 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 sui. जेजू स्वर्गा राजाचें शुभ वर्तमान परगट्टालो आनी लोकां मदें सगल्या जिन्सांचो पिडा रोग बरो करतालो. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui, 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 sui. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui, sui, sui,
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सौम्या जेजू थंयचो भायर सरलो आनी तीर आनी सिदोनाच्या प्रांतान कोडसरून गेलो आनी कानानची एक बायल त्या प्रांतांतली येवन अशी बोब मारूंक लागली, सायबा दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर, म्हजे दुवेक देंवचार जोबोर पिडापीड दिता. पूण ताणें तिका एक जाप दिली ना आनी लागीं येवन शिस्ताचे कडेन अशें प्रार्थून मागूंक लागलें, तिका तो उपकार कर आनी धाड, ती आमचे फाटल्यान बोब मारीत येता. पूण ताणें परतीपाळून म्हणलें, म्हाका फकत इस्रायल घोराण्याच्या सांडलोल्या शेळ्यां सोरी धाडला. तरी पूण ती आयली आनी ताचे मुखार सोरपोटली. तिणें मागलें, सायबा म्हाका पाव. ताणें अशी जाप दिली, गोरच्या भुरग्यांचें खाण काडून सुण्याच्या पेट्यांक दिवप सारकें न्हय. तिणें म्हणलें, खरें सायबा, पूण आपल्या दोनयाच्या मेजावेले दोरनीर पडटात ते कुडके सुण्याचे पेटे खातात. तेन्ना परतीपाळून जेजून तिका म्हणलें, आगे व्हड तुजो भावार्थ, तुका जाय तशें जावं. आनी तिची धूव तेच घोडयेर बरी जाली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावानो, आमी दुसऱ्यांची नीत करची न्हय, पूण कितें करचें? दुसऱ्यांक मोगान आनी समजिकायेन आमी आपणावंक गरज. दुसऱ्यांक आमी एक एकदां आमच्या जिवितान भायरायता, पयसायता, धांवडायता. ह्या विशयाचेर आयच्या सेवाधर्माचेर नियाळ करतना म्हाका मदर तेरेजाच्या जिवितान घडलोली एक घडणेचो उगडास येता. जायत्यांनी ती आयकल्याय बीन आसतली. मदर तेरेजाच्या आश्रमांत जेवण उणें पडटालें आनी तिका आपल्या भुरग्यांक दुयेंतींक जेवण एकठांय करूंक भीक मागोवंक वचचें पडटालें. आनी अशेंच करूंक वेताना ती एका गिरेस्त मनशाच्या दारार पावली. ताच्या दारार मारून जेन्ना तो भायर आयलो, तिणें ताचे लागीं मागलें, म्हज्या भुरग्यांक दुयेंतींक पिडेंत आसा तांकां कितेंय खावूंक दी, कितेंय आदार कर. तो मनीस तिडलो आनी तिची फकाणां करूंक लागलो आनी रागान तिच्या उक्त्या हातांचेर ताणें थुकी मारली, लुती मारली. मदर तेरेजान ती सोंसणीकायेन घेतलें आनी असो विनम्र ताळ्यान ताका जाप दिली, हें तुवें दिलाय तें म्हाका, आतां म्हज्या भुरग्यांक कितेंय दी. त्या दिसा त्या मनशाचें काळीज बदललें आनी ताचें जिवीतूच बदललें. आनी त्या दिसा उपरांत तो मदर तेरेजाक सगलो जाता तितलो आदार करूंक लागलो. प्रितीच्या भयणी भावानो, आमकां आयच्या सेवाधर्मांत आनी आयचीं वाचपां कसलो संदेश दिता? आयच्या पयल्या वाचपान आमकां इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकान तसलोच संदेश मेळटा. इस्रायल पोरजां चिंताली सोडवण फकत जुदेवांक आनी कोणाक सोडवण मेळची ना, कित्याक देवान इस्रायल पोरजेक विचून काडल्या आनी खरेंच विचून काडलोली. पूण देव इसायास प्रवाद्या वरवीं अशें भाकीत करता, सोडवण फकत इस्रायल पोरजेकूच उरची ना, ती सगल्या संवसाराक मेळटली. सगल्याक सोडवण मेळटली, सोमेस्तांची सोडवण जातली.
पूण ताका एक क्रायटेरिया आसा, एक रिक्वायरमेंट आसा. ही सोडवून तर दुसरी जोडटली जाल्यार देवाच्या कोराराक विस्वाशी रावंक गरज, देवाचो कोरार पाळूंक गरज, म्हळ्यार देवाची आज्ञा आनी देवाचो मोग करूंक गरज. तेन्नाच की सगल्यांक ती सोडवण मेळटली. आयच्या दुसऱ्या वाचपान बागयोन पावलू रोमकारांक बरोवन असो संदेश दिता. जी सोडवण जुदेवांक भासायल्ली ती खरेपणी तांकां मेळटली. जुदेवांकूच न्हू पूण दुसऱ्यांकूय मेळटली. कित्याक जुदेवांनी जेजूक आनी ताची बरी खबर नाकारली, ती आपणावंक ना. देखूनच विदेशांक लेगून जेजूची सोडवण मेळटली, सासणाचें जिवीत मेळटलें. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी या. ह्या शुभ वर्तमानांत जायतो अर्थ आमकां मेळटा, तो आमी समजूंक प्रयत्न करुया. आयचे शुभ वर्तमानांत आमकां एक कानानाची बायल जेजू मुखार मागणें करूंक कितें मागूंक येता ती मेळटा. तर ह्या वाचपान आमकां कितें मेळटा? पयले सुवातेर ती बायल तीर आनी सिदोन ह्या वाठारांत जेजूक मेळटा. कित्याक जेजू त्या वाठारांत बरी खबर शिपडावंक गेल्लो. कोणाक? जुदेवांक. जे पयस सरून गेल्ले भावार्थाक त्या जुदेवांक जेजू बरी खबर दिवंक वेता. असल्या वेळार ती कानानाची बायल जेजूक मेळूंक येता. आमी उगडास धरुया. कानानाच्या देसांत वो कानान हो लोक आनी जुदेवां मदें पडोन आसलें. ती एकामेकाची दुस्मान आसली. देखूनच ती बायल जेन्ना जेजू कडेन येता तेन्ना जेजू जे जुदेव कोत्ताले तसोच वेव्हार तिच्या बरोबर कोत्ता. जेजू तिका जाप करिना, जेजू तिका पळे देखून ना. ती बोब मारीत येताली, आड्डोत येताली जेजू फाटल्यान, पूण जेजू तिका कान दिना. वयल्यान शीस येवन जेजूक सांगतात ती बोब माता, तिका आदार कर, ती कितें मागता तें तिका दी. तेन्ना जेजू अशी जाप कोत्ता. इस्रायलाच्या भुरग्यांचें जेवण काडून सुण्यांक घालप सारकें न्हू. एक एक पावटी जायते जाण अशें म्हणटात जेजू त्या बायलेक सुणें म्हणटा, जेजू तिका ओकमान कोत्ता. आनी पळयल्यार आमकां तशेंच दिसता, जेजू ते बायलेक सुणें म्हणटा. पूण प्रितीच्या भाव भयणीनो, एक आमी उगडास धरुया. हांगा उतर वापर केला पळय तो सुणें न्हू, सुण्याचो पेटो. आमी जाणो, आमी एक एक पावट दुसऱ्यांक तूं सुणें मरे, आय तें सुणें, असल्या उतरान जेन्ना आमी उलो कोत्ता तेन्ना आमी त्या मनशाक सकयल घालता. पूण जेन्ना आमी म्हजो पेटो, म्हजो सुणो, म्हजे आपुरबायचो म्हणटा तेन्ना आमी त्या जानवरा सवें अपुरबाय दाखयता. तो कितलो म्हाका मोगाळ तें आमी ताचे सवें दाखयता. कित्याक आयज आमी पळयता धाकट्या पेट्यांक आनी सुण्यांचो लोक मनशा वरस चड मोग कोत्ता. तांकां खाकेन घेता, तांकां घेवन भोंवता, तांकां खाटीर देखून न्हिदयतात. जेजू ते बायलेची अपुरबायेन म्हणटा सुण्याचो पेटो, तिका ओकमान करिना. पूण ते बायलेचो भावार्थ कितलो थीर आनी गोठ. ती म्हणटा जें दोनयाच्या मेजा वयलें पडटा तें सुणें लेगून खाता. म्हणल्यार सायबा, म्हाका तुजें कितें मेळटा तितलेंय म्हाका पुरो, इल्लेंशें देखून म्हाका मेळ्ळ्यार पुरो. आनी जेजू तिच्या भावार्थाक वाखाणटा. ती जुदेव न्हू, ती इस्रायली न्हू, ती एक कानानाची बायल, तीर आनी सिदोन प्रांताची. आनी एक जुदेवान कानानाचे बायलेचो भावार्थ वाखाणप म्हणल्यार व्हडलें. आमी दुसऱ्या सवें कसलो वेव्हार कोत्ता काय? आमचो वेव्हार तसोच जाता. दुसऱ्यांक पयस करप, दुसऱ्यांक सकयल घालप, दुसऱ्यांक ओकमान करप. आमी हाचेर नियाळूंक गरज. आमच्या जिविताक ह्या सेवा धर्मांतल्यान आनी ह्या वाचपांतल्यान कसलो संदेश घेवया? तुमचे मुखार हांव दोनूच वस्तू दवरतां. पयले सुवातेर आमी दुसऱ्यांची नीत करची न्हू. कित्याक
देवूच आमची नीत करूंक सोदिना. गॉड डज नॉट वॉन्ट टू जज अस, सो हू आर वी टू जज अदर्स. देखून आमी जायते पाट समाजांत भेदभाव जालोलो पळयता. तो भायलो, तो वयलो, तो गांठी, तो गावडी असल्या उतरांनी आमी दुसऱ्यांक पयस कोत्ता. आमी आमचेंच मनीसपण विसरता. वी फॉरगेट टू बी ह्युमन. वी फॉरगेट टू रिलेट इन अ ह्युमेन वे. मनशाळ जावंक आमी विसरता. आमची गोत जुदेवांचे भाशेन कोच्ची न्हू. जुदेवांक आपूण व्हडले दिसताले, सोडवण आपणाकूच दिसताली. पूण ना, आमकां आयच्या वाचपांनी कळ्ळां सोडवण सगल्यांक मेळटली. तेच भाशेन आमी सगल्या सोवें नीत कोच्ची न्हू. तांचेर फॉर्मण मारचें न्हू, तांकां सोकला घालची न्हू, कित्याक सोडवण तांकांय मेळटली. आनी दुसरें, आमी नीत करिनात जाल्यार कितें करचें? दुसऱ्या सोवें मोगान आनी समजिकायेन वागचें. आयज आमी पळयता समाजान जायते आमी पयसावणे जाता कशें दिसता. अदीक करून आमी हे कोरोना व्हायरस पिडेकूच घेवया. आयज कोणाकूय जेन्ना कोरोना व्हायरस जाला हें आयकना फुडें, जावं तो आमचो लागशिल्लो वाड्यावेलो वो शेजारी, आमी रोखडेच त्या मनशाक भियेता, पयस कोत्ता. कित्याक जें आमकां समजना तें आमी पयस दवरूंक सोदता. आमी त्या मनशाक भायर आयता, ताचे कडसून पयसूच रावंक सोदता. आमकांय जायत गाय हें जेजूच्या काळार जाता पळय ते भाशेन जालें. जांकां वशाची पिडा जाताली, जांकां कोड फुट्टाले, तांकां पयसूच दवरताले, तांचे लागीं पासून वचनासले. ते भाशेन आयजूय जाता गाय, हाचेर आमी नियाळूंक गरज. तर आमी तांचे सोवें जीं हे पिडेक सांपडटा वो दुयेंत आसा तांचे सोवें आमी कशीं वागूंक जाय? तांचे सोवें आमी समजिकाय दाखोवया, तांकां आमचो आदार दिवया, आमी तांकां सांगात दिवया, तांकां उत्तेजन दिवया. कित्याक आयज लोक चड फकत कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून मरना. सायकोलॉजींत आमी म्हणटा जेन्ना हो पेशंट जाता तेन्ना ताका स्ट्रेस चड जाता, ताका एंग्जायटी जाता, टेंशन जाता. आनी कोरोना व्हायरस एपिडेक न्हू, ह्या स्ट्रेस आनी ह्या एंग्जायटीक लागून ताचें हार्टान येता, सुस्कार घेवंक त्रास जाता आनी दुसरी जी पिडा आसता ती वाडटा. असल्या वेळार आमी तांकां आमचो सांगात दिवया, तांकां सांगुया भियेनाकात, कांय जावचें ना, आमी तुमच्या सांगाता आसा, कसलोय आदार जाय आमकां सांग, आमी तुमकां सदांच तयार आमच्या मोदें घेवंक, तुमकां आदार दिवंक. आमी दुसऱ्या सोवें मोग आनी समजिकाय दाखोवया, हेंच करूंक आमकां आपयता. जेन्ना त्या मनशान मादर तेरेसाक ओकमान केलो, तिणें ताची नीत करूंक ना, तूं कोत्ताय तें सारकें ना, तुजेर वायट जावं, तुका खास्त मेळटली, देव तुका खास्तीन बोत्तलो, ना. ती ताचे सोवें समजिकाय दाखयता आनी विनम्रताय दाखयता. तसलोच आमचोय वेव्हार जावं दी. तो जेसू खालतेकायेन ह्या आल्तारार येतलो, आपणाकूच मोडून आमकां दितलो. हो जेजू जो नीत करिना आनी आमचो मोग कोत्ता, त्या जेजूक आमी उलो मारुया, आमकां आदार दिवंक, दुसऱ्या सोवें नीत करिना जावंक, पूण दुसऱ्या सोवें मोग आनी समजिकाय दाखोवंक आमकां कृपा दी म्हूण ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमकां मागुया. उबी रावया आनी आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुचणाराक, आनी जेसू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभोवलो, आंकवार मारये तावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिवान मेल्ल्यांची मुन्सबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार
आमी आमच्यो गोरसो बापा मुखार खालतीकायेन घालुया आनी देवाची काकूत आमकां मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले गवलीक मुनियारपण चलयतना सगळ्या धर्मांच्या जातीच्या देशाच्या आनी भाशेच्या लोकांची मोगान सेवा करूंक तांकां जेजू सारकेलें काळीज मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकलूट कर. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी धर्माचो जातीचो वा कसलेच तरेचो भेदभाव नासतना दर एका नागरिकाचे उदरगती खातीर वावरूंक आनी फावो तें उपाय घेवंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकलूट कर. आमचो समाज कसलोच भेदभाव नासलोलो करूंक सगळ्या मनशाच्या एकचारा खातीर आमी वावरूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकलूट कर. आयज संवसारांत जायती उचांबळाय भितर सरल्या. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेन कश्टवतल्यांक बेगीनूच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावत जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकलूट कर. ह्या वेळार आमी खेरीत भाशेन आमच्या कुडतोरेच्या फिरगोजकारां खातीर मागता. उदीक करून जी पिडेंत आसा तांचे वाचत मागता. तांकां जेजूच्या रोगतान पेकोवणी मेळूंक, तशेंच जी परदेसांत आसा तांकां राखूं आनी सांबाळूं, आनी जीं फिरगोजकारां ह्या गांवांत रावतात तांचे मदें भावार्थ आनी एकवट वाडूंक आमी मागता सोमया. सर्वेस्परा, तुजे पोरजेन केल्ली मागणी तूं स्विकार कर हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. तुकाच बापा सूर मोचे दिता तुका येगाने. तुकाच वक्ताव सूर मोचे तुझेच ते कोरकाशेले. मोचे हात घे, मोचे पाय घे, स्वीकार कर रावता कोशे. तुझो मोहिमो बरकत करूं, शुखबर सगळ्यांक दिवं. तुकाच बापा सूर मोचे दिता तुका येगाने. तुकाच वक्ताव सूर मोचे तुझेच ते कोरकाशेले. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हेच म्हज्या आपल्या आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आमचे आनी आनके आखे पवित्र पवित्र देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा, आमचें हें बलिदान मानून घे. तातूंत तुजे आनी आमचे मदें जिविताचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता. तुवें दिलाय तें तुका भेटोवन आमी तुकाच भोगूंक निर्मी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराता उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. उयोशे करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्व ताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो
हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतलीं आमकां सोडोवच्याक आमचो तारक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारयेचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवंतपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खुशी पाळली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी सोमेस्त भोगतां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povid, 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 dolbarazo, sorves potu, povid, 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 dolbarazo, sorves potu, sorgani sosar bolya. Tudziac mój Bowan, utsorgi, duka sójcój. Sorves poraci nawieta, taka sój. Utsorgi, tuka sójcój. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्यांक आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बोरवांचो धरून मेल्ल्यांत ते आमच्या भावा भयणाची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती आनी तिचो पोती भाग्योन जुजे, भाग्योन धर्म दुतां, भाग्योंत आलीश आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत
त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेसून आमकां सोबीत मागणें शिकयलां तें आमी धिरान आनी बोरवाशान म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकोतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं आनी तुमची सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शेळये संवसाराची पाप कातली आमची काकलूट कोर. देवाची शेळये संवसाराची पाप कातली आमची काकलूट कोर. देवाची शेळये संवसाराची पाप कातली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजे भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान हे म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Moga Jesuyo tuyo Bawa boyning betugyo Kalzan tamcha ravukyo Chive tamche bodlugyo Moga Jesuyo tuyo Bawa boyning betugyo Kalzata
bódlukja, jivet amche bódlukja. Godaj tuji di tudi, buzvodam kahat tuji, sundos tuzoyam kadi, favotit li boleki. Godaj tuji di tudi, buzvodam kahat tuji, sundos tuzoyam kadi, favotit li boleki. प्रार्थुया. कोणवड्या बापा, ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडटा. संवसारान ताचो रूपकार घेवन स्वर्गार ताची भागीदारां आमी जावंक पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Amen. कांय कळोवण्यो. वॉट्सॅपा वरवीं भुरग्यांक दोतोन आयताराची वर्गां पुस्तकां प्रमाणे जी जाता ती आवय बापायनी तांच्या देव संदेशकारा लागीं माहिती घेवची वो पाद्री जॅकी कोडे खबर काडूं येता. आमचे फिरगोजेंत फामिलींक SSVP वांगडी पयशांचो आदार दितात जीं गरजेवंत आसात तांकां. ह्या 4 म्हयने जाले तांकां येणावळ ना, तर तुमकां जाता जाल्यार तांकां आदार दिवंक जाता. तुमी आमचे गरजेच्या ऑफिसांत तुमचो आदार पाठोवंक जाता वो जाता जाल्यार फोन मारूनय आमकां कसो तुमच्यान आदार दिवंक जाता तो तुमी सांगूं येता. आनी हे भाशेन गरजेवंतां सगळें अदीक करून SSVP ह्या संस्थेंतल्या वरवीं आमी आदार दिवंक वावरुया. येता त्या आयतारा आमचे 8 वाजताचे मीस YouTube चॅनलाचेर पळोवंक मेळटलें. मागतलो आमच्या फिरगोजकारांक YouTube चॅनल सबस्क्रायब करचें, कित्याक दर आयतारा आमी हें मीस तुमचें सगळें पाठोवंक वावुरता. तुमचें सगळें आमचें नातें मागण्या वरवीं ह्या मिसा बलिदाना वरवीं आमी करूंक वावुरता आनी हें करूंक आमकां जायते भुरगे आदार दितात. आमचो प्रयत्न हें मिसाचें बलिदान तुमकां मेळोंक. तर जें YouTube चॅनल कुडतोरी चर्च हें YouTube चॅनल आमचें आसात तें सबस्क्रायब करचें. आयताराचे दर आयतारा 8 वरांचेर तें मीस तुमकां पळोवंक मेळटा. तें लायक करचें आनी शॅर करचें. जाता तितल्या चड कुडतोरच्या फिरगोजकारांक तें मेळूंक आनी तीं तातूंत वांटो घेवंक. तशेंच हें युट्यूबाचें मीस आमी फेसबुकाचेरूय घालता आनी वॉट्सॅपाचेरूय लिंक शॅर करतले. जांकां नवो देव संदेशकार जावंक खोशी आसा वो जीं आतां संदेशकारां आसा तीं मुखारूय वावर करूंक सोदतात तांणी फादर जॅकीक मेळचें. तेच भाशेन कोण तरणाट्याच्या जोम्यांत भितर सरूंक सोदता, तरणाट्यांच्या जोम्याच्या वांगडी जावंक सोदतात तांणी म्हाका येवन मेळचें. आयच्या मिसाची मांडावळ केल्या क्रिस्त प्रसादाचे वांटपी हांणी तांकां आमचे दिनवास तशेंच आयज वाजयतल्यांक गायतल्यांक आनी आयच्या दिसाची मिसाची वितरावणी करतल्यांक रिकॉर्डिंग करतल्यांक आदार करतल्या आमच्या तरणाट्यांकूय आमी दिनवासता. आशिर्वाद घेवंक उबी रावया.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून यात दुसऱ्यांची नीत करूंक न्हय पूण दुसऱ्या सोवें मोगान आनी समजिकायेन वागोवंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे फोट उपकार Maria, mai corpeci, cota venzol mololi. Maria, mai Gesuci, Maria, mai moci. Maria, mai corpeci, cota venzol mololi. Maria, mai Gesuci, Maria, mai moci. Bodu lop tu cenau, kalzat mocha vopta, mova voti kotsa, chipir mocha keloita. Moga ce mai moci tu ce feket recta Maria, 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 Maria moci mai Maria, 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 Maria